फ्लेक्स बी. हे पळय. उदक, उदक पळय हांगा. हे सोकपिठाचें उदक, हे डब्ल्यू हॉटेलाचें. बरें बरें बरें, हे बरें, हे बरें, हे बरें, आनी ते हे गोवाचें उदक मरे. सोकपीठ सेप्टिकाचें उदक हे, हे डब्ल्यू हॉटेलाचें येता. घाणी मारता सारकी कुसक्यो. हे मेन वागातोर बिचार आतां सोडटात, हे कोणाकूच पडलें ना. हे पळय. ते हे दाखय रे, ते ऑयली ऑयली कशें जालां तें काड रे. ते पळय, उदीक आतां खोचलें ना तर सारकें तुमकां दाखयता. घाणी मरे, घेवनच मरे पोट धवायला सारकें आतां पोटाक. हे पळय, आतां व्हिडिओ काडपाक गेल्यार पोटान धोळे घाणी पाय वाच हाय वास घेवन येवं. फुडें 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 फुडें, यो यो, आमचें घेता. ए आरे भाई, उलयता. ना. हा, आमी. हे पळय, हे पळय, हे उदक येता पळय. हे पळय, हे पळय, हे पळय, हे पळय, घाण पळय रे. हे सोकपीठ सेप्टिकाचो उदक हे. हे पळय रे, हे पळय रे, घाण पळय साचल्या. हे बिचार, मेन वागातोर बिचार. हे पळय, हे पळय, ह्यो ह्यो दिसता तुमी टेंट, हे कितें तरी घेवचें पडटलें न्हू. बरें बरें, म्हाजो घे रे, हांव उलयता रे. घे, उलय बी घे. अबय, आमी हांगार तर सद्दां चलपाक येता. सकाळ फुडें हांव येता आनी आमचो भाई प्रभाकर येता, पूण हे घाणी पळय असली येता ते सोंसूं नजो, घेवं नजो ह्यो घाणी. पळय, आमकां वोकोंक येयल्ल्या सारकें जाता. पळय, हांगेल्यान पळय सगळें सारकें क्लियर कळटा. उलय तूं. हे डब्ल्यू डब्ल्यू हॉटेलाचे सगळी सगळी घाण आहा ती डब्ल्यू हॉटेलाची सेप्टिकाचे आनी सोकपिठाचे उदक हे आतां आख्खे बिचार सोडला. सो हेचे हे लुकआउट कोणाचे? हे कोण तरी पळयतलो, हे कोण कोणूय पळोवपाचें कायद्यान. हे हे टुरिजमाक, हे हे टुरिस्ट येता तांकां, हेंच्यांनी टुरिस्टांनी हे वास घेवपाचो. आं, आमी हे ब्युटिफूल गोंया म्हणटा, हे हे कितें नाका आहलें. सो हेचेर कोणी तरी लक्ष दवरपाचें आनी कितें जाता तितकें बेगीन करपाचें. हे डब्ल्यू हॉटेलांच्यान येता, डब्ल्यू हॉटेलाचे सोकपीठ सेप्टिकाचें येता. पळय, आतां ही सगळी हट्स आहा, टेंट्स आहा डब्ल्यूची, बट पळय दिसतली तुमकां. बट हेच कितें चल्लां तें, that is not fair. अबय पळय, पळय, डब्ल्यू हॉटेलाचो लोगो दिसतलो तुका हांगल्यान. अबय, हेर कोणी तरी स्ट्रीक क्या हो रहा है यहाँ पे अभी? अभी? हाँ, अभी क्या हो रहा है? मिट्टी भर रहे हैं। मिट्टी भर रहा है, क्यों? और पानी आठ में डब्ल्यू पे। पानी के लिए? कौन सा पानी आ रहा था? एस पानी। हाँ? एस पानी। सीवरेज का पानी? पता नहीं। हाँ, टॉयलेट का पानी आ रहा था। अच्छा, पूरा बीच पे है, बीच पे आ रहा था? जी। अच्छा, तो वो अभी मिट्टी से बंद कर रहे हैं आप लोग? हाँ। अभी ये जो आप मिट्टी डाल रहे हैं, वो टेम्पररी डाल रहे हैं कि परमानेंटली डाल रहे हैं? परमानेंट। परमानेंटली, हाँ, ओके। और अभी डब्ल्यू का, डब्ल्यू होटल का जो पानी है, वो कहाँ पे जाएगा? वो तो हमको पता नहीं। हाँ? हमको पता नहीं है किधर है। लेकिन ये पानी आ रहा था, वो सीवरेज का ही पानी आ रहा था पूरा? जी। गुड आफ्टरनून. हांव मोगेमो, एक टॅक्सीकार. हांव म्हणलो वागातोरचोच. एज युजल हांव बिचार वॉकाक येता न्हू, तो आयजूय बिचार वॉकाक येयल्लो, बट बिचार पांय दवरता थंय आख्खे बीचभर घाण मारूंक लागली आनी हेजे पयलीं अशी घाण येताली, बट आयज हांव बिचार पळयलो सकाळीं येवन, थंय डब्ल्यूचे सेवरेजीचे वॉटर सारकें हांगाल्यान येताले. सोकपीट आनी सेप्टिकाचें उदक तें आनी अक्षरशः तळो जाल्लो आनी तितून सारकें अक्षरशः घाण आसली, वेस्ट प्रोडक्टूय आसलो, सगळें घाण आसली हांगर आनी ती हांगाल्यान तळे कशें जावन सारकें बिचार वयताले, दर्यान सारकें दर्यान सोडटाले. हांगर खंय तरी गोंयांत ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येतात कित्याक तरी खंय तरी तेंच्या सिटीन पोल्युशन बी आहा म्हणून. गोंयान सुंदर गोंय म्हणटा, सारकें पॉल्युटेड, नॉन पॉल्युटेड गोंय म्हणटा, तशें गोंयान येतात. बट हे डब्ल्यू फायव स्टार लोक म्हणटा की नॉर्थ गोवांतली सगळ्यात व्हडली व्हडले फायव स्टार, शापोरा फोर्ट आनी वागातोर बिचाच्या मदीं आसलेले हे, हेंचे सोकपीट आनी सेफ्टिकाची उदक हे अक्षरशः वागातोर बिचार येता आनी हो आमचो ब्युटिफूल वागातोर बीच सारको दुशीत जाता. सो हेजेर कोण एक्शन घेतलो? सकाळी ताका लागून आनी एक व्हिडिओ काडलेलो, व्हिडिओ काडलो आनी डब्ल्यूच्या वन ऑफ the मॅनेजराक हांवें धाडलो, सेंड केलो आनी तो म्हणटालो की I check into this म्हणून लागलो. आनी मागीर आमचो एक गांव भाव वचोन ताका मेळ्ळो मॅनेजराक, तो म्हणूंक लागलो की आपूण आपली टीम आहा ताका धाडला, इंजिनियरा कडेन उलयला आनी धाडला आनी प्रोविजनली जे सारकें हे बंद करतले म्हूण सांगला. आनी ताका लागून आमी आतां पुरो सायडीर येयल्ले, खरेंच काम चलता पळोवपाक. ही सकाळचीच गजाल आसली आनी आतां तेंच्यांनी हे पळय कोण धाडला तेंचे लेबर आनी काम चालू आहा. आतां हांव नको हें परमनंटली जातलें काय टेम्पररी करूंक सोदता तो. हे अक्षरशः हांगर बिचार अक्षरशः 500 मिटराचेर तळे खंय जाल्ले, जशें की आरांबोल स्वीट लेक आसता न्हू, तशें हे सोकपीट आनी सेफ्टी म्हणजे सेवरेज उदकाचेर लेकूच जाल्लो आनी लेक अक्षरशः वास येतालो. काम चलता न्हू, ते फक्त टेम्पररी चलता, कित्याक तेंच्यांनी सांगलां की परमनंटली करतले म्हणून टेम्पररी चलता. तेंच्यांनी हांगर बांद घातला, रेंव घातला आनी उदक आडोवन दवरला टेम्पररीली. सो म्हाजें इतकेंच म्हणणें आहा की ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी हें पळोवपाचें, पंचायतीन पळोवपाचें, जावं ट्युरिजम मिनिस्टर पळोवपाचेर. कित्याक ट्युरिजम मिनिस्टर पळोवपाक सोदना, तो आपल्या कमिशनाक लागून हे कॉन्ट्रॅक्ट काडला पळय बीच क्लिनिंगा, तो खंय कोणाक तरी दिल्लो आसा. पण म्हाजें कितें म्हणणें आहा की हेंचें सारकें अक्षरशः हेजेर लक्ष घालून हे सारकें टेम्पररी परमनंटली बंद करपाचें. नाल्यार जर सपोज हे परमनंटली डब्ल्यूचे बंद जायना नाल्यार आमी विलेजर्सान घेवन आमी रावतले, पळयतले. 2 दिसां भितर जर सारकें जायत ना जाल्यार विलेजर्सान घेवन with along with media we'll take a morcha at the W Hotel and for that कायदो सुवेवस्था कितें बिगाडली नाल्यार government will responsible and W Hotel will be responsible for this. कित्याक हो आमचो सुबीत गोंय आहा, बीच आहा वागातोर, हो दुशीत जाल्लो आमकां नाका. आमी गोंयकार. हे उदक आयजूच येयला की हेच्या पयलीं येयलेलें? एवरी डे हॉटेल जाल्ल्याक उदक येताले, बट ते उदीक अक्षरशः पावस आसल्या कारणान ते दर्यान वयताले. आतां आयज तो स्टोर जावन रावलो आनी तळे खंय जाले आनी ते घाण, अक्षरशः घाण मारताली. तांकां सांगिना फुडें खंय तरी हे टेम्पररी आतां प्रोविजन चालू आहा हेंचो. सो let see कितें करता ते. परमनंट सोल्युशन जायना जाल्यार we'll take a morcha along with the villagers, along with media we'll take a morcha at W after 2 days.